नमस्कार आणि येवकार विश्वनाथ दलवी जे 3 टाइम फोंडा म्युनिसिपालिटीचे काउन्सिलर जाल्ले आनी एकदा अनअपोज जाल्ले विश्वनाथ बाब आमी अशेंच पळयता सदांच पळयता तुमचे खूब तरी व्हिडिओ रिलीज जाता मागीर फोटोज येता डे एंड नायट तुमचे कितें न्ही कितें आतां मोस्टली इन मॉन्सून सीजन कामां चालूच आहा हेजे बद्दल कितें उलयता? हय सगळ्यांक पयलीं नमस्कार. म्हज्या वांगडा आमचो समाज वावुरपी म्हजो मित्र प्रितम हरमलकर, दुसरो सोशल वर्कर म्हजो मित्र सिद्धार्थ डांगी. आयज आमी फोंड्यान जे प्रोग्रेसीव फोंडा मार्फत जी आमची संस्था आसा त्या NGO मार्फत आमी विविध कामां करता. जरी तुमी म्हटलें मॉन्सुनान कितें आसा की खुबशीं झाडां डिजास्टर जाता आनी त्या खातीर आमची एक डिजास्टर मॅनेजमेंट टीम आसा आनी त्याच्या मार्फत आमी ती कामां करता जेणे करून जे बारीक लोकांक जे आपत्कालीन स्थितीन जेन्ना जाता तेन्ना खंय तरी एक गरज पडटा आनी तेन्ना त्या उल्याक आमी पळयता आमची सरकाराची यंत्रणा बरी सज्ज आसा. ह्या खेपे कलेक्टरान मिटींग बीन घेवन बरे दृश्टिकोनान काम केल्लें. पूण केन्ना केन्ना अशें घडटा की आतां फायर ब्रिगेड सगळे कडेन पावपाक शकना कित्याक कॉलां खूब आसता. त्या खातीर आमची इमर्जन्सी टीम जी आसा ती आमी वता आनी फायर ब्रिगेडीचो सुद्दां आमकां एसिस्टंट मेळटा आनी सगळ्यांक बरोबर आमी काम करता. लोकां खातीर लोकांची सेवा ही ईश्वर सेवा ह्या धर्तीर काम करता. आनी अशेंय पळयलें जाल्यार तुमी इरिस्पेक्टीव ऑफ कामां करतात म्हणजे हेजेर व्हिडिओ दिसता फोटोवाचेर दिसता. हय इरिस्पेक्टीव म्हणजे खंय जात धर्म खंय भेदभाव न करता आमी सामान्य लोकांक म्हणजे तळागाळाचेर आमी काम करता जेणे करून आमचे फोंडेच्या लोकांक जी सुविधा जाय आनी फोंडेच्या लोकांक जे त्रास जाता सपोज कितें कोणाचे अडल्यांक जेन्ना गरज पडटा तेन्ना आमी उल्याक आमी रोखडेच धांवता. आनी एक सेकंड म्हणटा तुमी थोडे स्पोर्ट्सांनी चड इंट्रस्ट दिता आनी खूब भुरग्यांक फुडें काडटा हेजे बद्दल? हय हांवूय जावन पयलीं एक स्पोर्ट्समॅन आनी आमकां खबर आसा भुरग्यांक स्पोर्ट्सान फुडें व्हरपाची एक गरज आसा. हांव म्हागेल्या घरान पळयता म्हागेलो चलो सुद्दां एक बरो स्पोर्ट्समॅन. सो भुरग्यांक स्पोर्ट्सान आयज फुडें काडपाची गरज आसा. आयज आमचो पंतप्रधानाची न्यू एज्युकेशन पॉलिसी कितें म्हणटात आनी एज्युकेशना बरोबर शिक्षणा बरोबर स्पोर्ट्साकूय खूब म्हत्व दिल्लें गेल्लें वता. तातूंत आमी पळयता आतां नॅशनल गेम्सा सारको इव्हेंट आमी गोंयांत घडोवन हाडलो. आमचे मुख्यमंत्री तेन्नाचे खेळा मंत्री गोविंद गावडे आनी मुख्यमंत्र्याच्या सहकार्यान येदो व्हडलो स्पोर्ट्स इव्हेंट नॅशनल स्पोर्ट्स इव्हेंट गोंयांत जालो नॅशनल गेम्स. त्याच प्रमाणे आमी पळयता की ISL IPL कबड्डी प्रो कबड्डी लीग अशे सारके इव्हेंट आयज घडटा. हे सगळे आमच्या पंतप्रधानाचे विजन की शिक्षणा बरोबर सुद्दां स्पोर्ट्साक खूब म्हत्व दिल्लें वता. त्या खातीर आमी जे ग्रामीण भागांत फोंड्या ज्या कुट्टी आसा खांडेपार आसा हांगा बरो एक टॅलंट आसा आनी तो टॅलंट फुडें व्हरपा खातीर आमकां एक टुर्नामेंट गेम्स एकठांय करपा खातीर तांकां एक प्लॅटफॉर्म मेळपा खातीर अशे तरेची एक्टिविटी करपाच्यो पडटा आनी त्यो आमी करीत आसा. आतां स्वच्छ भारताचेर येता आतां पळोवंक शकता की फोंड्या मातशें क्लिनिनेस दिसता पूण नॉट ऑल वर्ड्स आनी हिंगा गार्बेजी कितें चड इश्यूज बीन आहा अशें कितें ना. पळय तूं म्हणटा नॉट इन ऑल वर्ड्स तशें ना. आमी जेन्ना स्वच्छ भारत अभियान जेन्ना आमच्या पंतप्रधानान सुरू केलें ताजो नारो आमी फोंड्यान सुद्दां जालो आनी आमी पळयता की फोंड्यान आमकां फोंडा सिटी इज क्लिनेस्ट सिटी अवॉर्ड सुद्दां आमकां DMA कडल्यान मेळिल्लें आसा. फोंड्या ही हांव सांगूंक सोदता फोंड्या ही पयली म्युनिसिपालिटी जाणे डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन सुरू केलें आनी डोर टू डोर म्हणजे एक वेट आनी ड्राय सेग्रिगेटेड वेस्ट एकठांय करपाक सुरू केलें. पयलो प्लांट आमी खांडेपारा कुट्टी हांगा घातलो आनी आयज आमी पळयता की सगळ्या घरान घर वचून गार्बेज कलेक्ट जाता. पूण काही कारणां खातीर लोक सिविलायज सोसायटीन रावन सुद्दां कितें जाता कचरो काडटा आनी रस्त्यार उडयता. घरान कलेक्शनाक येता आनी म्युनिसिपालिटीक जर कॉल करीत जाल्यार म्युनिसिपालिटी आमगेले स्टाफ येता सुपरवायझर येता आनी ते कलेक्शन जायना थंय सुद्दां आमी करता. पूण तो आमी एक अवेरनेस करपाची गरज आसा. ह्या सिविलायज सोसायटीन रावता खंय अशें हाडून रातच्या 8 टायम पळयता अशें उडयता खंय तरी पॉयंट गार्बेज पॉयंट मेळ्ळो ते उडोवप ते न करता. लोकांक सुद्दां अवेरनेस जावपाची गरज आसा जेणे करून हो गार्बेजीचो विशय आहा तो सगळो तडीक लागतलो. आतां तुमचो फुडलो विचार कितें आहा? आतां तुमी 3 टायम कावन्सिलर आहात आनी मेजर हेतून बीन कितें अशें तुमकां संदी मेवली जाल्यार? न्ही हांव एक भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो. आयज पार्टीन आमकां आयज ह्या स्तरार व्हेला. आयज आमी जे आसा हे भारतीय जनता पार्टीन आमकां जी स्टेज दिली प्लॅटफॉर्म दिलो आमकां आमी सामान्य कार्यकर्ते सामान्य घरान जल्माक आयिल्ले मनीस पूण पार्टीच्या सपोर्टाचेर पार्टीन जे आमी काम पळोवन पार्टीन आमकां फुडें व्हरून आयज ह्या स्टेजीर हाडलेलो आसा
आनी जर पार्टीक जर दिसलें की आमकां खंय तरी फुडें आनी दुसरी जबाबदारी ही जबाबदारी म्हणटा ही जी दिली जाल्यार निश्चित ते घेतले. म्हणून जो पार्टीचो जो निर्णय पक्षाचो जो निर्णय आसा त्या बरोबर आमी आसतले सदांच. हाजे पयलीं आसा फाटले खुबदां आमी सॅक्रिफायस केला पूण पक्षान आमकां योग्य वेळी योग्य स्थान दिल्लें आसा. सो आमी जो भारतीय जनता पार्टी जो पक्ष जो ठरयता त्या निर्णयाचेर आमी आसतले. रिसंटली सर गोवा गव्हर्मेंटान एक अनएथोराइज स्ट्रक्चरां कन्फर्म केलेली आसा तेजेर तुमचे कितें विचार आहा? हय, आमच्या मुख्यमंत्र्यान एक ऐतिहासीक निर्णय घेतलो जेणे करून 1,00,000 लोकांक हाजो फायदो जातलो असो हो निर्णय घेतला. आमी पळयता फोंड्यान सुद्दां खुबशीं अनऑथोरायज घरां आसा जांकां रेग्युलरायज करपा खातीर हो कायदो जो आयला तातूंत तांकां त्यांचे खुबसो हांगाचो प्रश्न सुटावो जातलो. मुख्यमंत्र्याचे आनी पुराय कॅबिनेटाचे अभिनंदन करता ह्या गजाली खातीर. आतां सर तुमच्या फोंडा भागान खुबशे रोड धाकटुले आसा आनी सायटी कडली शॉपां जी आसा ती डेमोलिशन करपाच्या पायरीचेर पावलेली आसा आनी हायकोर्टाचें सुद्दां जजमेंट आसा हेज्या खातीर. तसो सरकार खंय तरी निर्णय घेता सेव करपाचे ते तुमी कशें पळयता? ना, थोडीशी हायकोर्टान जे ऑर्डर हाडल्या की हायवे जे आसा थंय जे स्ट्रक्चर जे लोक रावता तांकां काडचे म्हणून. ताज्या फाटल्यान एक रिजन आहा की ते म्हणटा की हायवेन जेन्ना एक्सिडेंट मनीस रस्त्यार जो धंदो करता तेन्ना मनशाक मरण येवपाक शकता, एक्सिडेंट जावपाक शकता, कितेंय जावपाक शकता. म्हणून तांचे हायकोर्टान सांगलां की हायवे सोडून तांचे ज्युडिक्शन सोडून तुमी बसचे. ते सरकार ताचेर विचार करता आनी पूण हेय बरोबर आसा सामान्य लोकांच्या पोटार येता की पूण तांचे जिवाचेरूय प्रश्न आसा. फाल्यां कितें घडलें हायकोर्टाचो जजमेंटा प्रमाणे जर कोणाचे जिवाक धोको जावपाक जायना त्या खातीर तांकां तांचें पुनर्वसन करपाची गरज आसा. ते सरकार आमचे करतले अशी म्हाका खात्री आसा. आनी सर फाल्यां तुमचो बर्थडे आहा, कितें मेसेज बी दिवंक सोदता? म्हजो बर्थडे आमी सगळ्यांच्यो विशीस घेवपाक हांव हांगा आसतलोच. आमचो एक बारीकशा हॉलान आमी रुक्मिणी हॉलान आमी लोकांक मेळटले जे आमी वर्सान वर्स करता त्याच प्रमाणे तातूंत हें कांय ना. पूण लोकांच्यो आमकां ज्यो शुभेच्छा मेळटा आनी लोकांचे आमकां आशिर्वाद मेळटा तेच आमकां पुरो जाता. आनी कितें कार्यक्रम बीन आसतले आनी दुसरे? ना, आमचो वर्सान वर्स आमी एक ब्लड डोनेशन आनी मेडिकल कॅम्प दवरता तो आमी करतले. आनी त्याच प्रमाणे आमी एक ओल्ड एज होम आसा खांडेपारा ते ओल्ड एज होम आमी ते जाणट्यांक वचून आमचे तशें कितें तांकां भेटवस्तू दितले. आनी मातृशायेन आमी आमच्या वर्स प्रमाणे भुरग्यां खातीर आमी स्नेह भोजन जें आसता तें आमी तांच्या बरोबर करता. आयकपाक येता सर अपकमिंग इलेक्शनाक तुमी कंटेस्ट करपाचे आसा, हे तुमी कशें पळयता? न्ही, जो राजकारणान आसता ताका प्रत्येकाक इच्छा आसता की कंटेस्ट करप, इलेक्शनाक रावप, तातूंत वायट कांय ना. पूण आमी भारतीय जनता पार्टीचे प्रामाणीक कार्यकर्ते आनी भारतीय जनता पार्टीन जो आमकां सांगला निर्णय दिला त्याच निर्णयाचेर आमी आयज पर्यंत आसा. आमी पक्षाक बांदीत आसा, पक्षाचे आमी कार्यकर्ते जावन आसा. पूण जर पक्षान जर आमकां सांगलें जाल्यार आमी निश्चितच कंटेस्ट करतले. पूण पक्षाच्या निर्णया बरोबर आमी आसतले. थँक्यू सर. थँक्यू.